Thank you, Jesus. Praise you, Lord. Praise Hallelujah. Lord. Hallelujah. Worship Thank you, Jesus. Lord. Thank you, Worship Lord. Lord Thank you, Jesus. Jesus. Hallelujah. अर्घां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, गुलाब तुका जेजू, वंदन तुका जेजू, वैभव तुका जेजू, रदान तुका जेजू, नमान तुका जेजू, प्रणाम तुका जेजू, वलिस्तव तुका जेजू, जय तुका जेजू, होजाना तुका जेजू, सिलवन. Thank you, Lord. Thank you. Praise you. Glory, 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 glory. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Jesus. अर्घां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, अगलाब तुका जेजू, वंदन तुका जेजू, वैभव तुका जेजू, रदान तुका जेजू, नमान तुका जेजू, प्रणाम तुका जेजू, वलिस्तव तुका जय जय तुका जेजू, होजाना तुका जेजू, सिलवन. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 तुमकां समेस्तांक बरो येवकार मागता नव्या वर्साचो हे दुसरो सोमार. आज म्हयन्याची 9 तारीख. नव्या वर्सत अजुनूय आसा आनी त्या नव्या वर्साक आमी पांय दवरला आनी ह्या वर्सा सगळें आमकां बरेपण जायचें म्हणून आमकां समेस्तांक आशा आसा. देखून आज देवाची स्तुती करया, देवाक अर्घां दिवया आनी वर्त्या देवाच्या मोगान भरून आमी देवाची स्तुती करतना, देवाक अर्घां दित आसतना खंडी जावन कितें आमी आशेत हांव पळय, कितें पुरो आमच्या कालसांत भगणां आसात पळय, ती सगळी सरस्पर देव आमच्या जिवितांत जारी करतलो. ताचे सांगता रावोंक आमी अपेक्षा आसा आमकां आनी ताच्यात रावोंक आमकां खुशी आसा, आमकां मन आसा. देखून आमी सगळीं ह्या सोमारा दिसा मागण्यांत एक जाता, विविंगड जाग्यांत हांव, विविंगड गांवांत हांव आनी देश विदेशांत हांव आमी सांगता मेळटा आसतना देवाची काकुळट आनी कृपा आमचेर वाळता. एक अवकाश आमकां सदांच देवा गर्गां दिवचो. देखून सगळीं आमी मेळून हे मागणें आमी आरंभ करया. आं, बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी, आमेन. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजें कशी सर्गार जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां भोगस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिवनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमतीचे सांगता, श्रीमतेर तूं सदैव आनी सदैव फॉल कशें जेसो. भगिनी मरिये, देवाची माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुता आनी पवित्र आत्म्याक. जसो आदी तसो आता आणि सदा सर्वता. आमेन. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. देवाचें उतार आज आमकां सांगता, इजाया प्रवादीचें पुस्तक 60वो अध्याय, आयजाया चॅप्टर 60 वर्स 1 अशें सांगता, उठ, परजळीत जा, तुजो उजवाड आयला, सर्वेस्पराची महिमा तुजेर परजळता. उठ, परजळीत जा, तुजो उजवाड आयला, सर्वेस्पराची महिमा तुजेर परजळता. देखून आमी सर्वेस्पर देवाच्या आरसे गे, देवाचें मुखामळ आमचे तोंड प्रकाशता आनी आमी देवाच्या मुखामळांत परजळचीं तारां परजळची आमी खंडीत जावन. देवाचें उतर सांगता आमी परजळता म्हणून. देखून हें नवें वर्स हर एकले आमी देवा मुखार परजळीत जायचे आनी खंडीत जावन. देखून देवाची स्तुती करतना, देवाक अर्घां दिता, देवाची महिमा आमी वाखणता आसतना खंडीत जावन आमी परजळीत जाता. कशें मोयजे सिनाय पर्वतार देवाक मेळटा आसतना ताचें तोंड परजळीत जालें गे, आमी मागण्यांत, प्रेज एंड वर्शिपान देवाक मेळटा आसतना आमचें मुखामळ परजळीत जाता आनी तें एनॉयंटींग आमकां तें मेळटा. देखून सकट सांगता मेळून देवाची काकुळट आनी कृपा मागून आया नव्या वर्साच्या ह्या दुसऱ्या सोमारा आमी समेस्त देवाक अर्घां दिवया, देवाची महिमा आमी केया, ताची स्तुती आमी करया. ಮಹಿಮೆಯು ದೇವರಿಗೆ, ಸ್ತುತಿಗಳಿಗೆ ಯೋಗ್ಯನು. ಅದ್ಭುತವ ಮಾಡುವ, ಬಿಡುಗಡೆಯ ನೀಡುವ ನನ್ನೇಸುರಾಜನಿಗೆ. ಮಹಿಮೆಯು ದೇವರಿಗೆ, ಸ್ತುತಿಗಳಿಗೆ ಯೋಗ್ಯನು. ಅದ್ಭುತವ ಮಾಡುವ, ಬಿಡುಗಡೆಯ ನೀಡುವ ನನ್ನೇಸುರಾಜನಿಗೆ. ಹಲ್ಲೆಲುಯ ಹಾಡೋಣ, ಹಾಡೋಣ ಗೀತೆಯನು. ಓ ಹಲ್ಲೆಲುಯ ಹಾಡೋಣ, ಹಾಡೋಣ ಗೀತೆಯನು. ಸ್ತುತಿಗಳಿಗೆ ಯೋಗ್ಯನು, ಸರ್ವ ಮಹಿಮೆಯು ಕರ್ತನಿಗೆ. ಸ್ತುತಿಗಳಿಗೆ ಯೋಗ್ಯನು, ಸರ್ವ ಮಹಿಮೆಯು ಕರ್ತನಿಗೆ. ಹಲ್ಲೆಲುಯ ಹಾಡೋಣ, ಹಾಡೋಣ ಗೀತೆಯನು. ಓ ಹಲ್ಲೆಲುಯ ಹಾಡೋಣ, ಹಾಡೋಣ ಗೀತೆಯನು. ಸ್ತುತಿಗಳಿಗೆ ಯೋಗ್ಯರು, ಸರ್ವ ಮಹಿಮೆಯು ಕರ್ತನಿಗೆ. ಸ್ತುತಿಗಳಿಗೆ ಯೋಗ್ಯರು, ಸರ್ವ ಮಹಿಮೆಯು ಕರ್ತನಿಗೆ. सगळे आमी स्तुती करया देवाक, मेरगां दिवया, महिमा विवाक्यानिया बरख बाबा बाबा शिरला बाबा चंदर बर खरबल रकल Jesus. Mighty anointing of the Holy Spirit come upon in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Baba Baba. ಬಿಡಿಸಿದರು ನನ್ನ ಕೇಡಿನಿಂದ, ವಾಸಿ ಮಾಡಿದೆ ಎನ್ನಯ ಕಾಯಿಲೆಯ. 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 ಮುತ್ತು ಕಂದ ಎಂದೆನ್ನ ಕರೆದು, ಮುದ್ದಾಡಿ ಮುದ್ದಿಟ್ಟರೆ ನಗೆ. ಮುದ್ದು ಕಂದ ಎಂದೆನ್ನ ಕರೆದು, ಮುದ್ದಾಗಿ ಮುದ್ದಿಟ್ಟರೆ ನಗೆ. ಹಲ್ಲೆಲುಯ ಹಾಡೋಣ, ಹಾಡೋಣ ಗೀತೆಯನು. ಓ ಹಲ್ಲೆಲುಯ ಹಾಡೋಣ, ಹಾಡೋಣ ಗೀತೆಯನು. ಸ್ತುತಿಗಳಿಗೆ ಯೋಗ್ಯನು, ಸರ್ವ ಮಹಿಮೆಯು ಕರ್ತನಿಗೆ. ಸ್ತುತಿಗಳಿಗೆ ಯೋಗ್ಯನು. Hallelujah. Worship you, Lord ಸರ್ವ Jesus. ಮಹಿಮೆಯು ಸ್ತುತಿಗಳಿಗೆ ಯೋಗ್ಯನು, ಸರ್ವ ಮಹಿಮೆಯು ಕರ್ತನಿಗೆ. ಸ್ತುತಿಗಳಿಗೆ ಯೋಗ್ಯನು, ಸರ್ವ ಮಹಿಮೆಯು. Hallelujah. Hallelujah ಹಾಡೋಣ, ಹಾಡೋಣ ಗೀತೆಯನು. ಓ ಯೇಸುವೇ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯ. ಎಲ್ಲರೂ ಹಾಡೋಣ. ಸ್ತುತಿಗಳಿಗೆ ಯೋಗ್ಯರು, ಸರ್ವ ಮಹಿಮೆಯು ಕರ್ತನಿಗೆ. Hallelujah, hallelujah. ಸ್ತುತಿಗಳಿಗೆ ಯೋಗ್ಯರು, We worship you, Almighty. ಸರ್ವ ಮಹಿಮೆಯು ಕರ್ತನಿಗೆ. Hallelujah. ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ. ಸ್ತುತಿಗಳಿಗೆ ಯೋಗ್ಯರು, ಸರ್ವ ಮಹಿಮೆಯು ಕರ್ತನಿಗೆ. ಸ್ತುತಿಗಳಿಗೆ ಯೋಗ್ಯರು, ಸರ್ವ ಮಹಿಮೆಯು ಕರ್ತನಿಗೆ. ನೀಡಿದೆ ನಗೆ ಹೊಸ ಜೀವ, ಮಾಡಿದೆ ಹೊಸ ಅಭಿಷೇಕ. ನೀಡಿದೆ ನಗೆ ಹೊಸ ಜೀವ, ಮಾಡಿದೆ ಹೊಸ ಅಭಿಷೇಕ. ಬಂಧನದಿಂದೆನ್ನ ಬಿಡಿಸಿ, ತುಂಬಿದೆ ನಗೆ ಹೊಸ ಹರುಷ. ಬಂಧನದಿಂದೆನ್ನ ಬಿಡಿಸಿ, ತುಂಬಿದೆ ನಗೆ ಹೊಸ ಹರುಷ. ಹಲ್ಲೆಲುಯ ಹಾಡೋಣ, ಹಾಡೋಣ ಗೀತೆಯನು. ಓ ಹಲ್ಲೆಲುಯ ಹಾಡೋಣ. ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ. ಹಾಡೋಣ ಗೀತೆಯನು. ಸ್ತುತಿಗಳಿಗೆ ಯೋಗ್ಯನು, ಸರ್ವ ಮಹಿಮೆಯು ಕರ್ತನಿಗೆ. ಹಾಲೆಲೂಯಾ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ. ಸ್ತುತಿಗಳಿಗೆ ಯೋಗ್ಯನು, ಸರ್ವ ಮಹಿಮೆಯು ಹಾಲೆಲೂಯಾ. ರಪ ಶ ತ ತ ತ ತ ತ ತ ತ. ಸ್ತುತಿಗಳಿಗೆ ಯೋಗ್ಯರು. ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ, ಸರ್ವ ಮಹಿಮೆ ಯೇಸುವೆ. ಮಹಿಮೆಯು ಎಲ್ಲರೂ ಸ್ತುತಿಸೋಣ. ಕರ್ತನಿಗೆ. ಹಲ ಬರ ರಬ ಶಿಯಂದ ದಿಯತ್ ಕಥಲ ಬರ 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 ಬರ. ಸರ್ವ ಮಹಿಮೆಯು ಕರ್ತನಿಗೆ. ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ. ಸ್ತುತಿಗಳಿಗೆ ಯೋಗ್ಯನು, ಸರ್ವ ಮಹಿಮೆಯು ಕರ್ತನಿಗೆ. ಹಾಲೆಲೂಯಾ. ಶತ ತ ತ ತ ತ ತ ತ ತ ತ ತ ತ. ಆರಾಧಿಸೋಣ ಈ ವೇಳೆ. Let your power fall. Let your power fall. For you are almighty, we worship you, we sing your praise. Adonai, you seated on high. We lift up your name. Thank you, Father. Thank you, ಸ್ತುತಿಸೋಣ Jesus. ಈ ವೇಳೆ, ಸ್ತುತಿಸೋಣ. Praise the Lord. Glory, glory, ಎಲ್ಲರೂ glory, ಸಮರ್ಪಿಸಿ ಈ ವೇಳೆ ಸ್ತುತಿಸೋಣ. ಶತಥಲ ಬರಕಂದ್ಯ. ಭಾಷ್ಯದ ಸತತಿಯ ಕಥಲ ಬರ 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 ಬರ. Worship you, Jesus. We praise you. We lift up your name, O Lord. Almighty God, we worship you. Almighty Father, we worship you. We bow down before your presence. ಹಲ ರಬ ರ ರ ರಬ ರ ರಬ ರ ರಬ ರ ರಬ. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. O alleluia, ಹಾಡೋಣ, ಹಾಡೋಣ ಗೀತೆಯನು. ಓ ಅಲ್ಲೆಲುಯ, ಹಾಡೋಣ, ಹಾಡೋಣ ಗೀತೆಯನು. ಸ್ತುತಿಗಳಿಗೆ ಯೋಗ್ಯನು, ಸರ್ವ ಮಹಿಮೆಯು ಕರ್ತನಿಗೆ. Hallelujah, praise you Jesus. ಸ್ತುತಿಗಳಿಗೆ Praise you, praise you, Jesus. ಸ್ತುತಿಗಳಿಗೆ ಯೋಗ್ಯನು. Hallelujah, we worship you, Jesus. ಸ್ತುತಿಗಳಿಗೆ ಯೋಗ್ಯನು, ಸರ್ವ ಮಹಿಮೆಯು ಕರ್ತನಿಗೆ. Thank you, Hallelujah. Jesus. Thank you, Jesus. Praise the Lord. Glory to the mighty God. Hallelujah. Worship Lord Jesus. Mighty Thank you, anointing of the Jesus. Holy We worship you, Mighty Jesus. power, mighty power, mighty power. ಸಗಳಿ ಸ್ತುತಿ ಕರಿಯ. Mighty anointing. Mighty God, mighty God. Praise you, Jesus. We lift up you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. We worship you. We worship you. We worship you. We worship you. We worship you, Almighty. We praise you. We lift up your name, O Lord. Holy God, thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. The mighty anointing of the Holy Spirit, Oh, we the worship power you, of God Father. will come upon in the name of Jesus Christ. Father in heaven, we praise you. Thank you, Jesus. We praise you. Praise you, praise you, Jesus. Hallelujah. Praise Thank the you, Lord. Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. वरतें अभिषेक देव दितात. हें प्रॉमीस जावन आसा ह्या वर्साचें. कोण जेजू सांगत आसात पळय, जो बळादीक तरान देवाची स्तुती करतात तांकां विशेश अभिषेक दिता देव, विशेश अनॉयंटींग, पावरफूल अनॉयंटींग दिता. जेन्ना ह्या वेळार तुमी मागा, तुमकां तें रिसीव करचें तुमी ह्या वर्सा. कित्याक म्हळ्यार आतां दिल्लें अनॉयंटींग म्हळ्यार वर्सभर आमचें सांगता रावचें तें अनॉयंटींग ह्या वर्सा देव दिते आसा. हर एकल्यान दिता. कोण तुमी कालें कितें म्हणटा तें चिंतिनाकात, कित्याक हर एकल्यान हे जेजून दिलें प्रॉमीस जावन आसा. ह्या वर्सा अभिषेक अनॉयंटींग भिरांकूळ विशेश तरान अनॉयंटींग दिता. कित्याक तें अनॉयंटींग म्हाका आनी तुका जाय, आमकां गरज आसा. हें तें अनॉयंटींग तुमी हर एकल्यान रिसीव करा, आज तें रिसीव करा. तसलें अनॉयंटींग दिता. कित्याक म्हळ्यार आमचो भरवंसो जेजू जावन आसा, आमचो भावार्थ जेजूचेर आसा. देखून तत्तू आमचें बोळ, तत्तू आमचें सर्वस्व जावन आसा. देखून ताचेर आमी पातयेनी दवरल्या, ताचेर आमी विश्वास दवरला. आमची पातयेनी आमचो भावार्थ केदळ दंडल न जावं दी, हे जेजूचेर विश्वास दवरून आनी ते दाळा तो अद्भुतां करता, अजापां करता आमच्या जिवितांत. आज आमी एखाद्या रितीरे गेल्या मुलकी दिवान सेंटरान, थंय देवाचें उतार बरगड करतना कितल्या जाणांक जेजून आपडलें, विशेश अनॉयंटींग थंय वाडलें, मस्तूच जाणांक अभिषेक जालें. आज तें अनॉयंटींग आमी ह्या वर्सा तावन आमी पळयता, 31 नायटा तावन आमी पळयता आसा. हर एक खंय आमी गेल्ल्या कडेन थंय अभिषेक अनॉयंटींग वाडटा, जेजूचें जेजूचे अभिषेक वाडटा आनी सगळे अभिषेक जातात. देखून आज तुमी हो अवकाश वगडाय नाकात. सगळे आज जॉईन जाल्ले समेस्त आमी अनॉयंटिकाक या आनी अभिषेक आमी खान घेवया आनी जेजूच्या सांगत आमी रावया. हर एक अभिषेक येताना कितें जाता, आमचे बॉन्डेजीस कितें आसा ब्रेक जातात सगळे, आमचें कितें निरासपण सलवण तें आमचें तान पयस वता, रिणाच्या भार आमचें तान पयस वता. देवाची काकूळ तांणी करपा आमकां लागीं येता, लागीं येता, लागीं येता, आमचे सांगता जी येता. आनी देखून देवाच्या महिमेंत आमी वांटेली जाल्या. देखून ही स्तुती करतना, अर्घ दिता आसतना देवाचेर आमी विश्वास दवरून, भावार्थ दवरून देवाचेर आमी विश्वास दवरून मागया आनी तें अनॉयंटींग आमकां एकल्यांक लाभोवन दी म्हणून आज मागया. ನನ್ನ ನಂಬಿಕೆಯೇ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ನನ್ನ ಬಲವೇ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ನನ್ನ ನಂಬಿಕೆಯೇ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ನನ್ನ ಬಲವೇ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ನಾ ನಂಬಿರುವೆ, ಅದ್ಭುತವ ನನಗೆ ಮಾಡಿಯಪ್ಪ. ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ನಾ ನಂಬಿರುವೆ, ಅದ್ಭುತವ ನನಗೆ ಮಾಡಿಯಪ್ಪ. ನನ್ನ ನಂಬಿಕೆಯೇ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ನನ್ನ ಬಲವೇ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ನನ್ನ ನಂಬಿಕೆಯೇ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ನನ್ನ ಬಲವೇ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ನೂರಕ್ಕೆ ನೂರರಷ್ಟು ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ನಂಬಿರುವೆ, ಅದ್ಭುತ ಮಾಡಿಯಪ್ಪ, ಅತಿಶಯ ನಡೆಸಿಯಪ್ಪ. ನೂರಕ್ಕೆ ನೂರರಷ್ಟು ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ನಂಬಿರುವೆ, ಅದ್ಭುತ ಮಾಡಿಯಪ್ಪ, ಅತಿಶಯ ನಡೆಸಿಯಪ್ಪ. ಮನುಷ್ಯರ ಮುಂದೆ ತಲೆಬಾಗಿ ಹೋಗದಂತೆ ಸಹಾಯ ಮಾಡಿಯಪ್ಪ, ಸಂತೋಷಗೊಳಿಸಿಯಪ್ಪ. ಮನುಷ್ಯರ ಮುಂದೆ ತಲೆಬಾಗಿ ಹೋಗದಂತೆ ಸಹಾಯ ಮಾಡಿಯಪ್ಪ, ಸಂತೋಷಗೊಳಿಸಿಯಪ್ಪ. ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ನಾ ನಂಬಿರುವೆ, ಅದ್ಭುತವ ನನಗೆ ಮಾಡಿಯಪ್ಪ. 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 ನನ್ನ ನಂಬಿಕೆಯೇ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ನನ್ನ ಬಲವೇ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ನನ್ನ ನಂಬಿಕೆಯೇ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ನನ್ನ ಬಲವೇ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ನಿಮ್ಮನ್ನಲ್ಲದೆ ಯಾರು ನನ್ನ ಹೆತ್ತುವ, ಅದ್ಭುತ ಮಾಡಿಯಪ್ಪ, ಅತಿಶಯ ನಡೆಸಿಯಪ್ಪ. ನಿಮ್ಮನ್ನಲ್ಲದೆ ಯಾರು ನನ್ನ ಹೆತ್ತುವ, ಅದ್ಭುತ ಮಾಡಿಯಪ್ಪ, ಅತಿಶಯ ನಡೆಸಿಯಪ್ಪ. ಐಶ್ವರ್ಯತನವು ನಿಮ್ಮಿಂದ ದೊರೆಯುವುದು, ಆಳ್ವಿಕೆ ಮಾಡಿಯಪ್ಪ, ಮಾರ್ಗದಿ ನಡೆಸಿಯಪ್ಪ. ಐಶ್ವರ್ಯತನವು ನಿಮ್ಮಿಂದ ದೊರೆಯುವುದು, ಆಳ್ವಿಕೆ ಮಾಡಿಯಪ್ಪ, ಮಾರ್ಗದಿ ನಡೆಸಿಯಪ್ಪ. ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ನಾ ನಂಬಿರುವೆ, ಅದ್ಭುತವ ನನಗೆ ಮಾಡಿಯಪ್ಪ. ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ನಾ ನಂಬಿರುವೆ, ಅದ್ಭುತವ ನನಗೆ ಮಾಡಿಯಪ್ಪ. ನನ್ನ ನಂಬಿಕೆಯೇ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ನನ್ನ ಬಲವೇ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ನನ್ನ ನಂಬಿಕೆಯೇ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ನನ್ನ ಬಲವೇ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ನನ್ನ ನಂಬಿಕೆಯೇ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ನನ್ನ ಬಲವೇ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ನನ್ನ ನಂಬಿಕೆಯೇ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ನನ್ನ ಬಲವೇ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ನಾ ನಂಬಿರುವೆ, ಅದ್ಭುತವ ನನಗೆ ಮಾಡಿಯಪ್ಪ. ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ನಾ ನಂಬಿರುವೆ, ಅದ್ಭುತವ ನನಗೆ ಮಾಡಿಯಪ್ಪ. ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ನಾ ನಂಬಿರುವೆ, ಅದ್ಭುತವ ನನಗೆ ಮಾಡಿಯಪ್ಪ. ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ಓ ಯೇಸುವೇ ನಂಬಿರುವೆ, ಅದ್ಭುತವ ನನಗೆ ಮಾಡಿಯಪ್ಪ. ನನ್ನ ನಂಬಿಕೆಯೇ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ನನ್ನ ಬಲವೇ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ನಂಬಿಕೆಯೇ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ನನ್ನ ಬಲವೇ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ಓ ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ನಾ ನಂಬಿರುವೆ, ಅದ್ಭುತವ ನನಗೆ ಮಾಡಿಯಪ್ಪ. ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ನಾ ನಂಬಿರುವೆ, ಅದ್ಭುತವ ನನಗೆ ಮಾಡಿಯಪ್ಪ. ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ನಾ ನಂಬಿರುವೆ, ಅದ್ಭುತವ ನನಗೆ ಮಾಡಿಯಪ್ಪ. ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ. ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ಶತತಲ ಕರರ ಬಶಿಯಂದ ದಿಯತ್ ಕತರ ಬರ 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 ಬರ. ಅದ್ಭುತವ ನನಗೆ ಮಾಡಿಯಪ್ಪ. ನನ್ನ ನಂಬಿಕೆಯೇ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ನನ್ನ ಬಲವೇ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ, ಮಹಿಮೆ ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ. ನಿಮಗೆ ಪೂರ್ಣ ಹೃದಯದಿಂದ ಸ್ತೋತ್ರ. ಆರಾಧಿಸೋಣ. ನನ್ನ ಬಲವೇ ಅಲರಬಶಿಯಂದ ದಿಯತ್ ಕತರ ನಿಮಗೆ ಬರ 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 ಬರ. ನನ್ನ ನಂಬಿಕೆಯೇ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ. Hallelujah. Worship you, ನನ್ನ Jesus. ಬಲವೇ ಅಲರಕದಿಯತ್ ಕತರ ಬರ ನಿಮಗೆ ರಬಶಿಯಂದ ದಿಯತ್. ಸ್ತೋತ್ರ. ಅಲಕರ ರಬಶಿಯ ಕತರ ಬರ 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 ಬರ. ಸ್ತೋತ್ರ. ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ, ನನ್ನ ಮಹಿಮೆ ಯೇಸುವೆ, ಬಲವೇ ಮಹಿಮೆ ಯೇಸುವೆ. ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ. Hallelujah. ತಶಿಯ ತತ. ಹಲರಬಶಿಯ ತತ ಬರ ಬರ. ಎಲ್ಲ ಘನತೆಗೂ, ಎಲ್ಲ ಮಹಿಮೆಗೂ ಪಾತ್ರರು. ಯೇಸುವೆ ಶತತಲ ಬಶಿಯಂದ ದಿಯತ್ ಕತರ ಬರ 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 ಬರ. Praise you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. ಒತ್ತುಕೊಳ್ಳೋರೊಕ್ಕೋ ದಿಯತ್ ಕತರ ಬಶಿಯಂದ ದಿಯತ್ ಕತರ ಬರ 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 ಬರ. ಎಲ್ಲ ಸ್ತುತಿಸೋಣ. ಹಿರಪಂದ ಕಂದಿಯತ್ ಕಂದಲರ ಕಂದಿಯತ್ ಶತತಲ ಬ. Oh, we worship you, Jesus. Fill us afresh, we pray, Lord Jesus. Every block section we uproot in the mighty name of Jesus. Shatatatala bara. Make way, O Lord Jesus. Make your way. Make your way in here. Make your way. ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ, ಮಹಿಮೆ ಮಹಿಮೆ ಯೇಸುವೆ. ಹಲಕಂದ ಬಾದಿಯತ್ ಕಂಬ ರಕಂದ ದಿಯತ್ ಕಬಶಿಯ ತತಲ ಬಾದಿಯತ್ ಕತರ ಬರ ಬರ. Floodgates pour out Spirit upon us, O Lord. We worship you, Jesus. We worship you, Lord. We worship you, Lord. Oh, we worship you, Jesus. Father in heaven, Father in heaven, we worship you. Father in heaven, we worship you. Praise you, Almighty Father. We worship you, Almighty Father. Worship you, Jesus. Worship you, Jesus. Shatatala, we surrender all to you, Jesus. मस्त जाणांक थोडे बांडेजेस, थोडे बांडेजेस कुटुंबांत ह्या आनी खंयच्या समस्या येता बांडेजेस आसात ती सगळे ब्रेक जाती आसा. ते हांवें एक दर्शन पळयती आसा, एक बरी एक सोबीत नवीत दोरी पूण ती सगळी बांदून घाल्लेली ती जोळोवन गोबर जावन येता. ते बांडेजेस पुरा ब्रेक जाता, एक गोबर जावन येता ती दोरी सगळे. म्हळ्यार तुमकां कसले बांदपा आसा जाल्यार ह्या वेळार मागा, ते सगळे संपूर्ण नाश करून उडयता जेजू. ह्या वेळार नाश करून उडयता तुमचे बांदपास सगळे. खंयच्याय रितीचे बांदपास तुमकां बघता जाल्यार तुमी क्लेम कराय संदेशांनी मागा. ह्या वेळार हे सगळे तुमचे बांदपास तुटोवन उडयता जेजू ह्या वेळार. तसलें अभिषेक एनॉयंटींग दिता, तसलें एनॉयंटींग दिता. कशें पावल आनी सिलास बंदेंत आसले आसतना तांच्यो संकली कश्यो भस्मून पळय गोबरा बरी जाल्यो, त्यो तुटून पडल्यो सगळ्यो. तशें ते बांडेजेस आसात पळय, कितेंय घुसपट गोंदळ आमच्या कुटुंबांनी आमच्या घरांत असले सगळे तुमच्या वैयक्तीक जिवितांत तुमकां कितें बरें डिस्टर्बन्स येता पळय ते सगळे बसमून उडयते आसा, ते ब्रेक करते आसा जेजू ह्या वेळार. वरे बाबा शिरला बाबा शंदर बरे करबला रगल जीजा. The mighty anointing of the Holy Spirit, power of God come upon you in the name of Jesus Christ. Anointing of the Holy Spirit come upon you. ह्या वेळार प्रत्येक जण मागा अनॉयंटिंगा खातीर मागा आयच्या दिसा. दुसरें कांय मागा नाकात, अभिषेका खातीर मागा, अनॉयंटिंगा खातीर मागा. आनी आनी ह्या वेळार ह्या वेळार आमी सगळीं मागया पवित्र आत्म्याची सकत, पवित्र आत्म्याचें बळ आमचें ते देवण्याच्या खातीर मागया. कित्याक देवाचें उतर सांगता जॉन चॅप्टर 7 verse 37 हांगा सांगता, देवाचें उतर सांगता हांव तुमच्या म्हळ्यार ताणेल्ल्या धरणीक हांव उदक वतलो म्हणटा. तुमचें पवित्र आत्मो तुमचे वयर वतलो आनी तुमचें सगळें जिवीत नवें जातलें म्हणटा. कोणीय ताणेला जाल्यार तो म्हजे सरसीन येव आनी पियो, हांव तुमच्या काळजांतान वाळथा उदकाचें जरी माळोवंक लायतलो म्हणटा सांगता जॉन 7:37. देखून आज आमी मागया आमच्या काळजांतान त्यो वाळत्या उदकाचें जरी उमाळोंक जाय, आमच्या काळजांतान उमाळोंक जाय, आमच्या कुडीतान आमच्या कुडींत पवित्रता येचें, पवित्रता येचें, आमी प्युरिफिकेशन जायचें, नितळ जायचें, पवित्र जायचें, देवाक पळोवंक शकतले जायचें, तसले भागी आमी जायचें. मागच्या भावा आनी भयणी काली एक मागणें केल्यार मात्र पळोवना, देवाक पळोवची आशा कशें मोयजेक आसली तशें देवा कडेन मस्त पडे म्हाका तुजें मुखामळ दाखय म्हणटा मोयजे. पूण देव सांगता म्हजें मुखामळ तुका पळोवंक जायना, पूण हांव तुज्या मुखार पाशार जावन वेतलो, तुजे तुजी पाट तुवें पळोवयेत म्हणून. आनी सरेस्पर देव मोयजेक एका खांचीन घालता आनी ताचें उतरण वेता आनी मोयजे ताची पाट पळयता. देखून सरेस्पर देव आमकां खंडीत जावन एटलिस्ट आमकां ताची पाट तरी पळोवंक मेळ्ळ्यार निसवन आमी भागी ह्या संवसारांत. देखून आमी ह्या अभिषेका वेळार मागचें, कित्याक म्हळ्यार देवाक आमकां पळोवंक जाय, देवाक आमकां पळोवंक जाय, जेजूक आमकां पळोवंक जाय, पवित्र आत्म्याक आमकां पळोवंक जाय. आमकां ताची आशा आशा कितलीच आमकां आमच्या काळजांत आमी ताका भोगूंक जाय, भोगूंक जाय. ती आशा दवरून आमी पवित्र आत्मा कडेन मागया. पवित्र आत्म्याची सकत आनी कृपा आमच्या काळजांत वाडूं दी म्हणून आमी मागया. जॉन 7:37 कितें सांगलां, आमच्या काळजांत वाळत्या उदकाचे झरी उमाळ येतलो म्हूण सांगलां जेजून. हें जेजूचें प्रॉमीस आज म्हज्या आनी तुज्या काळजांत वाळत्या उदकाचे झरी उमाळोंक लावन दी म्हणून देवाक जेजू कडेन मागया. देवाची काकुळट आनी कृपा वेळार मागया. Hira Baba Rekala, Jesus, thank you, Lord. Praise the Lord, glorify and mighty God, hallelujah. Worship Lord, Jesus. ನಿಮ್ಮ ಹತ್ತಿರ ನಾ ಬಂದೆ ಪ್ರಭುವೆ, ನಿಮ್ಮ ಪಾದಕ್ಕೆ ನಾ ಎರಗುವೆ. Amen, amen, amen. Yes, Lord. ನಿಮ್ಮ ಹತ್ತಿರ ನಾ ಬಂದೆ ಪ್ರಭುವೆ, ನಿಮ್ಮ ಪಾದಕ್ಕೆ ನಾ ಎರಗುವೆ. Amen, amen. ನನ್ನ ಹೃದಯವ ನಾ ಸಮರ್ಪಿಸುವೆ, ನಿನ್ನ ನಾಮವ ಮೇಲೆತ್ತುವೆ. ಬಾಬಾ. ನನ್ನ ಹೃದಯವ ನಾ ಸಮರ್ಪಿಸುವೆ, ನಿನ್ನ ನಾಮವ ಮೇಲೆತ್ತುವೆ. ನನ್ನ ಒಡೆಯ ನೀನೇ, ನನ್ನ ಜೀವ ನೀನೇ, ನನ್ನ ಸ್ನೇಹ ನೀನೇ ಯೇಸುವೆ. ನನ್ನ ಒಡೆಯ ನೀನೇ, ನನ್ನ ಜೀವ ನೀನೇ, ನನ್ನ ಸ್ನೇಹ ನೀನೇ ಯೇಸುವೆ. ನನ್ನ ಒಡೆಯ ನೀನೇ, ನನ್ನ ಜೀವ ನೀನೇ, ನನ್ನ ಸ್ನೇಹ ನೀನೇ ಯೇಸುವೆ. ನನ್ನ ಒಡೆಯ ನೀನೇ, ನನ್ನ ಜೀವ ಅಲರಬಶಿಯ ತತರಬಶಿಯ. ನನ್ನ ಸ್ನೇಹ ನೀನೇ ಯೇಸುವೆ. ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ. ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ, ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ. ಓ ಯೇಸುವೆ, ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ, ಓ ಆರಾಧನೆ. ಶತಲರಲಕಲರಲರಬಶಿಯಂದ. ಆರಾಧನೆ. Anointing flow as we worship you, Jesus. Oh, we worship you, Lord. ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ. ನಿಮ್ಮ ಹತ್ತಿರ ನಾ ಬಂದೆ ಪ್ರಭುವೆ, ನಿಮ್ಮ ಪಾದಕ್ಕೆ ನಾ ಎರಗುವೆ. ನಿಮ್ಮ ಹತ್ತಿರ ನಾ ಬಂದೆ ಪ್ರಭುವೇ, ಅಲಕಂಬರಿಯರಬ. ನಿಮ್ಮ ನಾಮವ ಮೇಲೆತ್ತುವೆ. ನನ್ನ ಹೃದಯವ ನಾ ಸಮರ್ಪಿಸುವೆ, ನಿನ್ನ ನಾಮವ ಮೇಲೆತ್ತುವೆ. ನನ್ನ ಹೃದಯವ ನಾ ಸಮರ್ಪಿಸುವೆ, ರೋಪೊಂದ ಕಾಲ. ನಿಮ್ಮ ನಾಮವ ರತಬ ಶಾಂದ ದಿಯತ್ ಮೇಲೆತ್ತುವೆ. ಬರ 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 ಬರ. ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ. ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ. The mighty anointing of the Holy Spirit. ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ. ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ, Alarapa shatanda kandiya rabo shatatala barakanda rabara bara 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 bara. ನನ್ ಜೀವ ನೀನೇ Ratia tabashia. ನನ್ ಸ್ನೇಹ Iratanda kalrakandia kashatanda rabara bara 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 bara. ನನ್ ಒಡೆಯ Aratanda kandia kambal rokoboshianda. Make him your king. Aratia rabara bara bara. Welcome the king in your life right now. Iratia rabashikanda rokoboshianda. ನನ್ ಒಡೆಯ ನೀನೇ ನನ್ ಜೀವ ನೀನೇ ನನ್ ಸ್ನೇಹ Arrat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 a. Arapala rabashianda rarakandia katala bara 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 bara. Oh, shatatatatatatatala bara bara bara. Cleanse us with your precious blood, O Lord Jesus. Arratianda diat kambal raboshianda diat katarba. Make us worthy in your presence. Irratia rabashatatanda diat kandala barakondo shatate. Worship you, Almighty Father. Arrapala rarakaba. Oh, ratanda ratadia tatara bara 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 bara. Oh, Yesue, ನಿಮಗಾರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ. ಓ ಕರ್ತನೇ, ನಿಮಗಾರಾಧನೆ. ಯೇಸುವೇ, ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ. ನಿಮಗಾರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ. ಕರ್ತನೇ, ನಿಮಗಾರಾಧನೆ. ಶಿಂದರ ಬರ ಕರಬಲ ರಕಲ ಜೀಸ. ಶತತ. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Abhishek, Abhishek. Ora kaba ba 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 shir la. Shandara bara karabala rakhala Jesus. The mighty anointing of the Holy Spirit come upon us in the name of Jesus. Jesus, I love you. Ira ba bara kalabala taka. Ora kaba ba shandara bara karabala. The power of Jesus, God I will come up. The love power of you, God I will come up. Power of love God will you, come I upon us. Power of love God will come up. The anointing will Jesus, fall I upon. The anointing will love fall you, upon. I In the name of Jesus. love you, I Ora kaba ba love shandara you. bara karabala. Jesus, I love you, I Thank you, Jesus. love Praise you, Lord. Glory I to God. love you Worship Lord Jesus. more than anything. Ira ba bara karabala taka shira la. Shandara bara karabala rakhala. Jesus, I love you, I love you, I love you. Jesus, I love you. Jesus, I love you, I love you, I love you. Jesus, I love you. Jesus, I love you, I love you, I love you I love you, Lord. more than anything. More. Yes, Lord. ಯಾವಲ ಸಕ್ಕಡ ಸಮರ್ಪ್ಯ आमकां आमी समर्प्य शततानी सांग्या देवा, तुजो हांव मोग करता. शत. Jesus, I love you more than anything. Yes, Lord Jesus. छलाबाशियांद Jesus, I love you. I love you, Lord More Jesus. than anything. Amen, amen, amen. More than anything, Lord. I love you, Lord. I Jesus, I love you. Jesus, Spirit of God, I love you, Lord. I love you, I love you, I love you. ओरे कबा बा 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 बा. कालजता तुझा मोग करता जेजू. ओरे कबा बा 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 बा. तुझा अभिषेक, तुझा अभिषेक दिया. Jesus, तुझा I अभिषेक दी जेजू. love Hallelujah. you. I Jesus, love Jesus, you. Jesus, Jesus. I Thank you, Lord. love Thank you, Lord. Thank you, Lord. Praise you, Lord. Glory to I love you, I love you, Lord. Jesus. ಊರ ಕಬ ಬ ಬ ಬ ಶಿರ ಶಿರಲ ಕಬ ಬ ಶಂದರ ಬರ ಕರ ಬ ರೆಖಂದ ಬರ ಶದ ಬರ ಶದ ಬರ ಕರ ಬರ ರೆಖ Jesus. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you. Praise you, Lord. Glory to mighty God. Hallelujah. Worship, Lord Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Father. Thank you. ಪರಲೋಕ ತಂದೆ, ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸುವೆ. Amen. Amen. ನಿನ್ನ ನಾಮವ ಎಲ್ಲೆಲ್ಲೂ ಗಣಪಡಿಸುವೆ. ನಿಮ್ಮ ರಾಜ್ಯ ಸ್ಥಾಪಿಸಲಿ ನಮ್ಮ ಸ್ತುತಿಯಲಿ. ನಿನ್ನ ಜನರು ನಿನ್ನ ಕಾರ್ಯವ ಸಾರುವರು. ಧನ್ಯ ಕರ್ತನು, ಸರ್ವಶಕ್ತನೇ, ಇದ್ದವನು, ಇರುವಾತನು, ಮುಂದೆ ಬರುವವನು. ಧನ್ಯ ಕರ್ತನು, ಸರ್ವಶಕ್ತನು, ಎಂದೆಂದಿಗೂ ಆಳುವನು. ನೀ ಮಹೋನ್ನತ ಮಹಿಮೆಗೆ ಯೋಗ್ಯನು, ನೀ ಸಿಂಹಾಸನಾರೂಢನೇ. ನಿನ್ನನ್ನೇ ನಾ ಆರಾಧಿಸುವೆ, ಯೇಸುವೆ, ಸಿಂಹಾಸನಾರೂಢನೇ. ಓ. ಆರಾಧನೆ ನೀ ಮಹೋನ್ನತ ಮಹಿಮೆಗೆ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ. ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ನಾ ಆರಾಧಿಸುವೆ ಓ ಯೇಸುವೇ ಸಿಂಹ ಬರ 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 ಓ ಶ ನೀ ಮಹೋನ್ನತ ಮಹಿಮೆಗೆ ಯೋಗ್ಯನು ನೀ ಸಿಂಹಾಸನ ಓ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ ಸಗಳಿ ಆರಾಧನೆ करूया या वेळा. ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ನಾ ಆರಾಧಿಸುವೆನು ಸಿಂಹಾಸನ ಚಲ ಬರ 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 ಬರ. ನೀ ಪರಿಶುದ್ಧನೇ ಓ, ನೀ ಪರಿಶುದ್ಧನೇ ನೀ ಪರಿಶುದ್ಧನೇ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ ನೀ ಪರಿಶುದ್ಧನೇ ನೀ ಪರಿಶುದ್ಧನೇ ಶತತತತತತ. ನೀ ಪರಿಶುದ್ಧನೇ ನಮ್ಮನ್ನು ಪರಿಶುದ್ಧಿಸು ಯೇಸು. ಶತತತತತತತತ. ನೀ ಪರಿಶುದ್ಧನೇ Make us holy just like you are holy. ನೀ ಪರಿಶುದ್ಧನೇ ಅರತಂದ ಕಂದಿಯ ರಬಾಷ. ಓ ನೀ ಪರಿಶುದ್ಧನೇ ಯೇಸುವೇ ನೀ ಪರಿಶುದ್ಧನೇ ಪರಿಶುದ್ಧನೇ ಯೇಸುವೇ ನೀ ಪರಿಶುದ್ಧನೇ ಲಬರ ರಬಾಷಿ ಕಥರಬ. ಶತತತತತತ. ತಲ ಬರ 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 ಸಗಳಿ ಸ್ತುತಿ ಕरूया. ಶಿಖಂದರ ಗದದಿಯ. Thank you, Jesus. ಓ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ. ಮಹಿಮೆ ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ. ಮಹಿಮೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ. ಬರ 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 ಬರ. ಶತತತತ. Mighty anointing of the Holy Spirit Empower that us, come Lord upon us in the Jesus. Name of Bring about a Jesus. Change in us, O Lord Jesus. Release your power, Lord. Release your anointing, Lord. Have mercy on us, Lord. Have mercy on us, Lord Jesus. Release your power, Lord. Release your anointing, Lord. Have mercy on us, Lord. Have mercy on us, Lord. Have mercy Thank you, on Father. us, we pray. Thank you, ನೀ Father. ಪರಿಶುದ್ಧನೇ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ ನೀ ಪರಿಶುದ್ಧನೇ ನೀ ಪರಿಶುದ್ಧನೇ ನನ್ನ ರಾಜನೇ ನೀ ಪರಿಶುದ್ಧನೇ Ambagala Rabashianda. Have mercy on your people. Have mercy on your people gathered here. Have mercy on us, O Lord Jesus. Praise the Lord, glory. Have Mighty mercy on God. us. Let your grace Worship, and Lord mercy Jesus. follow Thank you, us, O Lord. Lord Jesus, all Worship the you, days Lord. of our Worship you, lives. Father. Worship you, Father. Thank O you, Lord, Father. have mercy on us. Thank you, Strengthen us, Father. Thank empower you, us. Thank you. Thank you, Father. Thank In you, your Jesus. Presence, help Thank us to you, be Jesus. Faithful in your presence, O Lord. Have mercy on your people. The mighty anointing of the Holy Spirit. Fill us with the fresh anointing, O Lord. Thank you. ಓ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ. Thank you Jesus. Shanda ಗದಿಯತ್ಕ ಥಲ ಬರ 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 ಶಲ ಬರ. ಆತ್ಮನೇ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಿ ಸಂಚರಿಸು ಸಂಚರಿಸು ಆತ್ಮನೇ ನಮ್ಮ ಹೃದಯದಿ ವಾಸಿಸು ವಾಸಿಸು ನೀ ಬಾ ನೀ ಬಾ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಿ ಸಂಚರಿಸು ನೀ ಬಾ ನೀ ಬಾ ನಮ್ಮ ಹೃದಯದಿ ವಾಸಿಸು ನೀ ಬಾ ಆತ್ಮನೇ ನೀ ಬಾ Hallelujah. Rapa, rapa, rapa. Harabashianda diata. Oh, fill us with the fresh anointing, O Lord Jesus. Hala rabashianda da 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 da. ಸಂಚರಿಸು ನೀ ವಾಸಿಸು, ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಿ ವಾಸಿಸು, ನಮ್ಮ ಕುಟುಂಬದಿ ವಾಸಿಸು. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank Wa you, rabba Jesus. baba. Praise Thank you, you, Jesus. Almighty. Thank you for this anointing, Lord. बापा हर दान तुका म्हाका तूं अभिषेक केल्या अगसल्या हर एकल्यान तूं अभिषेक केल्या हर एक बापा तुजी सकत अनुभव करची कृपा दिल्ल्या खातीर जेजू तुवें आमचो मोग केल्ल्या खातीर तूं आमकां सुटका दिल्ल्या खातीर हे नवें वर्स तुवें आमकां लाभयल्ल्या खातीर आज विशेष तरान तुज्या पवित्र आत्म्याक आमकां अभिषेक केल्ल्या खातीर तुका अर्घां तुका जेजू महिमा तुका जेजू होगळाप तुका जेजू वंदन तुका जेजू वैभव तुका जेजू आराधन तुका जेजू नमन तुका जेजू प्रणाम तुका जेजू ಹೊಗಳಿಸುತ್ತ ಜೈ ಜೈ hallelujah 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 ಇರಬ ರೆಕಲ ಬರದ ಶತ್ಕರ ಬರ ಕರಬಲ ರೆಕಲ Jesus thank you Father, thank you Worship Lord. ಶತ್ಕರ ಬರ ಕರಬಲ ರೆಕಲ Jesus thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord. Praise the Lord. Glory, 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 glory. Reside in us, O Lord. Make us your dwelling, O Lord Jesus. Thank you, Jesus. We praise you. We worship you. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you for your wonderful presence. Thank you, Jesus. Thank you for your anointing. We worship you. We thank you. Praise Strengthen the us, Lord. guide us, Glory to mighty God. mold us, and set us Worship free. Lord. Worship, As we worship. pray in your name, O Lord Thank Jesus. you. Amen. Amen. Thank you, Jesus. Thank you. Thank you, Jesus. Praise Thank the you, Lord. Lord. Praise you, Glory Jesus. to mighty Hallelujah. God. Hallelujah. Thank you, Worship Lord Father. Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Praise the Lord. Glory to mighty God. Worship Lord Jesus. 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 Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. थोडो वेळ देवाचें उतर आमी आयकुया. थोड्या देवाचें उतर आज आमी नव्या वर्साच्या दुसऱ्या हप्त्यांत आसा. हें नवें वर्स आमकां समृद्धीचें वर्स जायचें. हें नवें वर्स आमकां अभिषेकाचें वर्स जायचें. आतां तुमी हर एकल्यान ते अभिषेक जोडले आज विशेष तरान ते अभिषेक सोमयान वाळयला. आज ऑनलायनीर तुमी आसत जाल्यार देवाक खंयचेय डिस्टन्स ना, कित्याक तुमी देवाच्या लागीं आसल्यार पुरो तितलेंच. हांव आनी तुमी मात्र डिस्टन्सार आसा तितल्यान, पूण देव तुमचे हांव डिस्टन्सार ना. देव तुमचे सांगतात आसा, तुमचे थंयत आसा. देखून हें वर्स सगल्यांक आमकां आमचे आमचे थोड्यो आलोचना आसात, आमचे आमचे थोड्यो प्लॅन आसात ह्या वर्सा परत जारी जायचें म्हणून. आनी नवें वर्स आमकां सुमेस्तांक बरें जायचें म्हणून आमकां अद्रेक आसात. देखून आमी नव्या वर्सांत मागणें केलां. नव्या वर्सा पयल्या 24 आवर्स एडोरेशन आमी केलां, आराधन आमी केलां. जायते लोक सांगाता मेळोन मागलां. आनी आज कंदी जावन आमकां हें आराधन आयचें देवाचें उतर आमकां आमच्या जिवितांत खंय म्हण आमकां गरजेक पडटलें. हें देवाचें उतर आज आमकां फोल दितलें. नव्या वर्साचें नवे संगती आमी जाणा जावया. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. किर्तनाचो ग्रंथ आमकां सांगता 5 अध्याय 3 वाक्या. सर्वेस्परा सर्वेस्परा सकाळच्या वेळार तूं म्हजो ताळो आयकताय. सकाळच्या वेळार तूं म्हजो ताळो आयकताय. सकाळच्या वेळार म्हजी विनंती तुजे मुखार दवरता. सकाळच्या वेळार तुजी म्हजी विनंती तुजे मुखार हांव दवरता. आनी तुजेर म्हजी नदर लावन रावता. आनी तुजेर म्हजी नदर लावन रावता. सकाळ म्हणजे सकाळ आमी उठता, आमी मागणें करता. आनी खंयच्या म्हणजे प्रत्येक जावन आमच्या सकाळच्या इंटरसेशन मागणें की तुमी मस्त जाणां जॉयन जातात. ते जाल्यार काल जाता म्हळ्यार पळया सकाळच्या वेळार तूं म्हजो ताळो आयकताय. देव आमचो ताळो आयकता. सकाळीं बरें मागण्याक टायम गाय एक 4 तावन एक 7 वरां म्हणसर बरो टायम गाय तो. आनी देवान आमकां बेडसो वेळ गाय. देव आमकां राखून रावता गाय. एक संवय आमकां जाल्यार सकाळीं एक उठोवन एक मागण्यान बसचें तसली संवय आमकां जाल्यार त्या वेळार जेजू आमकां राखून रावता गाय. हो पूत केदळ येता, तूं केदळ येता म्हणून. देखून आज सकाळच्या वेळार देव आमचो ताळो आयकता. हे नव्या वर्साक देवान दिवचे संदेश, नव्या वर्साक आमकां दिवचे संदेश. देखून समस्या व्हडले आसात म्हणून चिंतून बसचे ताका. समस्या की चड आमी मागणें केल्यार समस्या थंयच उरतात, चलतात ते. देखून ह्या वर्सा देव आमकां सांगता पळया, सकाळच्या वेळार म्हजी विनंती तुजे मुखार हांव दवरता आनी तुजेर म्हजी नदर लावन रायता रावता. नदर आमी सोमयाचेर नदर लावची. पेद्रून पळय जेजूचेर नदर लायली त्या देखून तो उदकार चलोवंक लागलो. केन्ना तेची नदर सोम्यातावन सकला गेली ते जाल्यार तो उदकान बुडोवंक लागलो. आमचें जिवीत तशेंच जे धर्मसर आमी जेजूचेर नदर लावन आमचें जिवीत सारतावं गे, आमचें कुटुंबा जिवीत जावं दी, लग्ना जिवीत जावं दी, आमच्या भुरग्यांचें तांचें जिवीत जावं दी, केदोळ म्हणसर आमी सोम्याचेर नदर लावन रावता तेदोळ म्हणसर आमकां जैत मेळटा, आमी सक्सेस जाता. जेन्ना आमी आमची नदर ह्या जेजूचेर पडलेली नजर काडून आमी संवसाराचेर घालता तेदोळ आमी बुडोवंक सुरू जावचें, तेदोळ समस्या चड जावचें. देखून ह्या वर्सा आमची नदर पयल्या सुवातेर सोम्याची आशिल्ली नदर आमी काडची नाका, सोम्याचेर आमचें अटेन्शन काडचें नाका. संवसाराच्या वस्तू तावन इल्लेशे संवसारा तावन आमी मेकळे जावया, कुडीच्या उडण्या तावन इल्ले मेकळे जावया. कित्याक म्हळ्यार हें वर्स आमकां सगल्यांक बरें जायचें, देवाच्या आशिर्वादान आमी बरीचें, आमचेर येवचें तें कश्ट अनवार सगळे हळवायन आमचे तावन पयस वचचें, कितेंच आमकां बादक जावं नजो. देखून देवाचें उतर सांगता, इसाया प्रवादी आमकां सांगता 43 अध्याय 18 आनी 19 वाक्या, Isaiah chapter 43 verse 18 and 19 अशें आमकां सांगता. कितें पूर्वी पूर्वी कितें घडलां ताचो उगडास करिनाका. आदल्या वर्सा पुरा कितें घडलां तसो उगडास करनाका, तें जालां हें जालां तें जालां आदल्या वर्साचें पुरा तें उदय आनी पेपरार एका तारखेर तें येवचें आदल्या वर्सा कितें जालां म्हण, तें पुरा आमकां नाका, आमी सोडया, आमी देवाचेर पातयेन दवरून आदल्या वर्साचें कितें पूर्वी कितें घडलां पळय तें पुरा उडासा हाडिनाका म्हणटा देव. आदीं कितें केलां तें मनांत हाडिनाका. आदीं तुवें कितें केलां पळय तेंय मनांत हाडिनाका. जावंक पुरो तुजें तावन मस्तू घडितां घडल्यान जायत तुजें तावन मस्त जाणाचें समाधान बी केलां जावंक पुरो, तें पुरो टेंशन करून वारीस करून रावो नाका. हें नवें वर्स नवी संगती आमी आपणावया म्हणटा देवाचें उतार. पळया पळया हांव एक नवें कार्य करता, हांव एक नवें कार्य करता. नवें वर्सा एक देव नवें कार्य करता म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत. आतांच तें उजवाडा येता. आतां येत्त घडये तुमी आयकतना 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 तो तुमच्या जिवितांत आनी म्हज्या जिवितांत उगडापें जाता तें आनी तुमकां तें दिसना काय? तें तुमकां दिसना गे? वय. हय. अरण्यांत हांव एक रस्तो करता. अरण्यांत म्हळ्यार अरण्य म्हळ्यार कश्टांची वाट, अरण्य म्हळ्यार सुलभायची वाट न्ही. त्या वाटेन तूं चलताली जाल्यार थंय तुका एक रस्तो करतलो देव. सुके कडे भंयत न्हंयो उपजयता. सुक्या करडे भंयत उदक नातल्या मरुभुमीचेर सयत उदक उमाळोंक लायतलो म्हणटा देव. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 देवाचे उतार सारकें आमी आयकूंक जाय. पळया आमी कश्टांत आसल्यार म्हळ्यार सुके करडे भंयती न्हंयो उपजयता आनी अरण्यांत आमकां रस्तो करून दिता. देखून अरण्यांत म्हळ्यार आमचें कश्टांचें जिवीत जावंक पुरो, निरासपणाचें जिवीत जावंक पुरो, सोलवण्याचें जिवीत जावंक पुरो. तें जिवीत काणगेन चलोवंक आमकां बारीक कश्ट, मतीचें भार जावंक पुरो, बेजाराय जावंक पुरो, खंत जावंक पुरो, हें पुरो काणगेन वचूंक बारीक कश्ट. पूण देव म्हणटा तातूंत हांव तुका वाट दाखयतलो, तातूंत एक वाट करतलो, त्या वाटेन तूं चल. जेजूची वाट ती जावन आसा. देखून आमी भियोवन रावचें न्ही, फाल्यां ते एक आसतात एक आसतात हे पुरा संगती आलोचन करून आमी दीस सारच्या बदलाक देवा सांगता बरें करून जिवनचें बरें. देखून सगळे संगती देव आमकां नवें करता, सगळे संगती देव आमकां नवें करता. एफेजकारांचें पत्र आमकां सांगता 4 अध्याय 20 आनी 1 आनी 20 आनी 3 वाक्य. Ephesians chapter 4 verse 21 to 23. दुबावा विणे जेजूच्या सता प्रमाणे तुमकां परगटणी केल्या आनी शिकवण दिल्या. तशें आसता तुमची आदली चाल सांडून आपल्या कोट्या वंदवण्या वरवीं तुमकां नासाक व्हरून पावयता तें तर पोरणें व्यक्तित्व तुमी काडून उडय जाय. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 दुबाव विणे जेजूच्या जेजूच्या सता सताप्रमाणे तुमकां परगटणी केल्यात आनी ती शिकवण तुमकां दिल्या. तशें आसतना आदल्या वर्सा तुमी मस्त देवाचें उतर आयकलें, आदल्या वर्सा मस्त अनॉयंटींग तुमकां मेळ्ळें, मस्त जाणांचे पिडा जिडा जेजून गूण केले, मस्त जाणां कुटुंबांक आशिर्वाद दिले, मस्त जाणांचें जिवीत नवें जालें. पूण तशें आसतना तुमची आदली सांड सांडी आदली साल पळय पयलें कितें जावन तुमी आसल्यात तें पुरो सांडिया म्हणटा देवाचें उतर. नव्या वर्सा नवी शक्ती काडून घे, पोरण्यांक आनी रावं नाकात, पोरण्यांत ते घासून रावं नाकात. देखून पोरणे आसलें सोन सोडा, ते सांडिया म्हणटा देवाचें उतर पळया. आनी तशें आसतना तुमची आदली साल सांडून आपल्या कोट्या ओंदवण्या वरवीं म्हळ्यार संवसारी एटॅचमेंट पळय कोट्यो ओंदवण्यो ताचें तावन आनी कुडीच्यो ओडण्यो पळय त्यो तुमकां नासा करून पावयता. ते पोरणे व्यक्तित्व तुमी कान उडय जाय तुमचें आनी तुमची अंतस्करण अंतस्करण आनी तुमचें चिंताप नव्या नवें वर्सा जायचें. नवें चिंताप. नव्या वर्सा नवें चिंताप, आदलें चिंताप करून कोरगून बसनाकात. तें जालें, हें जालें, तशें जालें, अशें जालें म्हणून कोरगून बसना. खंत नाका तुमकां ती सोड. खंत म्हळ्यार एक कन्नडांत बायबलांत एक संगती आसा. खंत म्हळ्यार कन्नडांत चिंते म्हणटात. देखून थंय एक गादी आसा, चिते सत्ता मनुष्यान सोडटा ते आनी चिंते जिवंत मनुष्यान सोडटा ते. देखून खंत जिवंत आसतना तो तुका उलपायता खंय खंत. देखून खंत करनाका, आदल्या वर्सान चिंतून रावो नाका. तुज्या आदल्या आदल्या वर्सा मस्त वायट घडीत हांवें घडल्यान जावंक पुरो, दुखाचे घडीत हांवें घडल्यान जावंक पुरो, निरासपणी आयला जावंक पुरो, रिणाचे भारी तुमचेर आयल्या पुरो, पूण तें पुरो टेंशन करनाका. नवें वर्स नवें संगती काण घे. नवें वर्स नव्या वर्सा देव नवे अभिशेक दिता, नवें एनॉयंटींग. आज तुमी पळयलें नवें एनॉयंटींग, न्यू एनॉयंट, सगळें एनॉयंटींग आमकां तो दिता. नवें एनॉयंटींग म्हळ्यार नवो अभिशेक, नवें अभिशेक देव म्हाका आनी तुका दिता. हे नव्या वर्साक आमकां सहज जाल्लें. देखून पोरणे काणयेन बसता जाल्यार पोरणे काणयेन बसा, नवें तुमकां मेळना म्हणटा. देखून नवें संगती जाय, नवें अभिशेक जाय, तर नवें संगती आमी काण घेवचें, पोरणे संगती आमी साडीचें म्हणटा देवाचें उतार. देखून 2022 कितें पुरा घडलां म्हणून चिंता करून बसनाका, तें पुरा सांडया आनी नवें संगती 2023 तुमच्या जिवितांत नव्यो संगती घडत्यो आसात. मस्त जाणांच्या जिवितांत घडल्यात, घडते आसात, थोड्यांक आशिर्वादां मेळटी आसात. हे पुरा नव्या वर्सा देवान दिल्ले एक अभिशेक जावन आसा. Jeremiah chapter 3 verse 13 and 14 and 15 अशें सांगता. जेरमाया प्रवादाचें पुस्तक 3रो अध्याय 13 ते 15 वाक्य अशें सांगता. फकत तुजो अपराध वळखून घे. फकत एकच ह्या वर्सा अपराध वळखून घाण घे. आदलें पुरा राग दवरून रावो नाका, अपराध तुजो वळखून घाण घे. सर्वेस्परा तुज्या देवाचेर तूं उपराटली. आं, सर्वेस्पर देवाचेर एके पटी उपराटता आमी. हर एक पांचव्या रुखा पंदा तुवें, हर एका पांचव्या रुखा पंदा तुवें परक्या कडेन व्यभिचार केलोय. मस्त जाणां जाता तें पुरा, तें कोणाक जाता तांकां मात लागू, आनी करनांतल्यान तुमकां कांय लागू जायना. आनी आनी म्हज्या उतराक तुवें पाळो दिलो नाय. उतराक म्हज्या तुवें पाळो दिनाय. तें कंडी जावन घडलां आमचें तें. उलयता देवाच्या उतराक आमी पाळो दिवना, देखून उलयता तो सर्वेस्पर. विद्रोही भुरग्यांनो, विद्रोही म्हळ्यार देवाक विरोध रावलेल्या भुरग्यांनो, फाटी येया, फाटी येया. ह्या वर्सा आमी फाटी येया. उलयता तो सर्वेस्पर, उलयता तो सर्वेस्पर देव. कित्याक कित्याक हांव एकलोच तुमचो धनी, हांव एकलोच तुमचो धनी, दुसरो धनी ना तुमकां, हांव एकलोच धनी म्हणटा देवाचें उतार. हर एक शहरांतल्या एकल्याक, हर एक शारांतल्या एकल्याक, हर एक कुटुंबांतल्या दोगांक हांव काडटलो, आनी हर एका कुटुंबांतल्या दोगांक हांव काडटलो, आनी तुमकां शियोनाक हाडटलो, आनी तुमकां शियोनाक हाडटलो. शियोन म्हळ्यार शांतीचो गांव, समाधानेचो गांव. त्या गांवान शिवणांत म्हळ्यार देवान वस्ती करच्या जाग्यार हांव तुमकां हाडटलो. म्हज्या काळजा सारके गवळी हांव तुमकां दितलो, काळजा सारके गवळी हांव तुमकां दितलो. काळजा सारके ह्या जाग तो आमकां दितलो, गवळी ह्या जाग तांकां तो आमकां दितलो. आनी ते तुमकां जाणवायन आनी शाणेपणान ते तुमकां जाणवायन आनी शाणेपणान तुमकां चलयतले. नव्या वर्साक नव्यो बसवण्यो पळया. पोरणे कित्याक सोडया, पोरणे कितें आसा राग आनी मोसर कित्याक सोडया, कोणाच्यो चाडयो उडोवचे आनी कोणाक उडोवचे ते सोडया. नव्या वर्स न्हय, नव्या वर्स नव्यो संगती आमी काण घेया. देखून देवाचें उतर क्लियर सांगता, नव्या वर्स चडीत अभिशेक, चडीत एनॉयंटींग देव आमकां दिता. Praise the Lord, hallelujah. देखून आमकां कितें करता नव्या वर्सा इजाया 40:31 सांगता. इजाया प्रवादीचें पुस्तक आयजाया चॅप्टर 40 वर्स 31 अशें आमकां सांगता. पूण सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतल्यांक, सर्वेस्पर देवाचेर आमी विश्वास दवरता जाल्यार नव्यान बळ मेळटलें, नव्यान बळ आमकां मेळटलें, एनॉयंटिंगाची सकत आमकां मेळटली, नव्यान बळ आमकां मेळटलें. गरुडा बरी तांकां पाकाटे पुडटले, गरुडा बरी म्हाका आमकां पाकाटे पुडटले पुडटले. गरुडा बरी म्हळ्यार आमचें जिवीत तितलें सुफळ जातलें, शाबीत जातलें. गरुडा बरी आमकां पाकाटे पडटले. ती धांवतली, आमी धांवतले, पूण थकची ना, आमी केदींच थकची ना. ती चलतली, आमी चलतले, पूण दमची ना, आमी केदींच दमची ना. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. नव्या वर्सा बसवणे पळया कश्यो आसात. तूं कितलें देवा सांगता चलशी जाल्यार तूं बिलकूल थकचें नाय. तूं कितलें देवा सांगता धांवताय जाल्यार तूं केदींच तुका ओळ जावची ना. कित्याक देव तुजे सांगता आसतलो, देव तुज्या सांगता आसतलो. देखून तो तुका बळ दितलो. कळ्ळें बळ? गरुडाच्या तरणाटपणा बरी तुका बळ. गरुड पळय कितलोय म्हातारो जावन दी तो उपचें सोडिना, कितलोय तो म्हातारो जावन दी तो शिकार करचें सोडिना. देखून आमचें जिवीत गरुडाच्या तरणाटपणा बरी. कित्याक म्हळ्यार गरुड केदींच म्हातारो जायना. 70 वर्सां आवक गय गरुडाक, तो केदींच म्हातारो जाल्लो तुवें पळयलाय? हांवें पळोवना, तुवें पळयलाय? पळोवना, कोणें पळोवना. तसलें तरणाटपण देव आमकां दिता म्हणटा. देवाच्या सांगता आमी रावल्यार ह्या वर्सा आमकां बळ दितलो. कन्नडांत एक ताच्या विशयांत गीत बरयल्लें आसा, हक्कीಗಳंते ನಾವು ಹಾರಿ ದನಿವ ನಡೆದು ನಡೆದು ಬಳಲೆವು ಓಡಿ ಓಡಿ ದನಿವೆವು म्हणून एक गीत आसा कन्नडांत. आं, देखून हें गीत न्ही जावन वर्ड ऑफ गॉड हें जावन आसा. देखून देवाचें उतर आज समजून कान घेवया. आमच्या जिवितांत एक नवें पाकोटें, घटमूट पाकोटें ह्या वर्सा देवा सांगता म्हाका सोर संगती करूंक साद असलें आमकां तें दृढपणी आमी पातयेवचें, तें बोळ आमकां मेळचें. आं, कितलें कश्ट येवंदी, नसतें येवंदी आनी काल जावं दी, काल जाल्यार देव आमचें सांगता आसा. आमकां बिलकूल तो निरासपणां करूंक दिना, आमकां केदींत सलवण येवंक दिना. तो आमचे थंय जैतेवंत जातलो आनी आमी ताचे थंय जैतेवंत जातले. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. गादीचो पुस्तक आमकां सांगता 23 चॅप्टर 23 मुन्य Proverbs 23:17 to 18, Proverbs 23:17 to 18 अशें सांगता. तुज्या काळजाक पातक्यांचो मोसोर करूंक दिनाका. तुज्या काळजाक पातक्यांचो मोसोर करूंक दिनाका. बगार बगार सरेस्पराचे भिरांतीन सदांच स्थिर राव. सर्वेस्पराच्या भिरांतीन सदांच थीर राव. कोणाचोय मोसो करींक वचनाका. आमकां म्हणल्यार इल्ले क्रिस्तांव आसा पळय, चड मोसोर इल्लो चड घे, देखून तो मोसोर करूंक वचनाका म्हणटा. ह्या नव्या वर्सा कोणाचोय मोसोर करिनाका. कोणाक कालें मेळ्ळें जाल्यार देवाक अर्गां दी, मोसर करनाका. कित्याक देवान दिल्ल्या करीत कोणून तूं कांय घेवंक शकना. जॉन चॅप्टर 3 वर्स 27 सांगलां. देखून देवान दिल्ल्या करीत कोणून तूं घेवंक शकना. कोणाकी पातक्या मनशाकी देव दिता. देखून कित्याक कित्याक करेन्सी एक फुडार आसा आनी तुजो भाव भरवसो निरार्थक जावचो ना. तुका एक फुडार आसा. नव्या वर्सा नवो फुडार आसा. देखून केदींच तूं निराश जायनाका, बरोवस चानी नाका. निरार्थक जावचो ना. निरंतर तुका काकोळत मेळटली, निरंतर तुका बरोवसो मेळटलो, निरंतर तुका देवाची सकत मेळटली. तूं कांय भियेनाका. देखून पयल्या सुवातेर एक संगत देव आमकां सांगता, मोसर करिनाका म्हणून. कोणायचोय आमी ह्या वर्सा मोसर करचो नाका. सगळ्यांक आशिर्वाद मेळटा, आमी संतोश पावया. हांच्या सांगता आमी संतोश पावया. आनी खंडीत जावन देवाचें उतार सांगता, संतोश पावतले वाटे तूं संतोश पाव म्हणून, आनी दुखेस्त वाटे तूं दुखेस्ती जा, तांच्या बुजवण लाभय तांकां म्हणून. देखून ह्या वर्सा आमी संतोश पावया. कोणाकी मसरा किडें दिवचें नाका, मसरा किडें दिवचें नाका. देवाचें उतर आमकां सांगता, विळापाचो ग्रंथ 3रो अध्याय 22 आनी 23 वाक्या. विळाप चॅप्टर 3 वर्स 22 अँड 23, विळापाचो ग्रंथ. सर्वेस्पराचो विश्वासी मोग केदींच सोंपना. सर्वेस्पराचो विश्वासी मोग तुका केदींच सरना, केन्ना सोंपना. ताचे काकुळती केदींच अंत ताच्या ना. काकुळतीक तुज्या जिवितांत केदींच अंत ना. तो काकुळ दाखयता तुका. हर सकाळी ती नवी. हर सकाळी ती काकुळत नवी, हर सकाळी देवाची कृपा नवी. काल तुका कृपा मेळ्ळ्या जावंक पुरो, काल तुका काकुळत मेळ्ळ्या जावंक पुरो, आज नवी काकुळत नवी कृपा. देखून सदांच मागण्यांत आसताचें म्हणजे त्या खातीर हर एक दीस ती काकुळत नवी, हर एक दीस ताची कृपा नवी मेळटा आमकां. खरेंच वर्तें तुजें विश्वासीपण. आं, खरेंच वर्तें तुजें विश्वासपण. हें विश्वासपण तुका आसपाचें. सकाळी उठून काल्या मागणें करचें म्हळ्यार देवाची नवी कृपा मेळटा, नवी काकुळत मेळटा आमकां, नवो बरवसो मेळटा. देखून त्या सांगता आमी जिवंक बरें जाता आमकां. देखून देवाचें उतर सांगता आमकां, उगडापणाचो ग्रंथ आमी रेवलेशन चॅप्टर 21 वर्स 5, उगडापणाचो ग्रंथ 21 अध्याय 5वें वाक्य अशें आमकां सांगता. तेदवा सिंहासनार बसलेल्यान म्हळें, तेन्ना शिवासान बसलेलो कोण? सरेस्पर देवाचो जनीत पूत जेजू क्रिस्त सिंहासनार बसलेल्यान म्हळें, पळे कळ्ळें, आतां सगळ्यो वस्तू हांव नव्यान रचता. आं, नव्या वर्सा सगळ्यो संगती सगळ्यो वस्तू हांव नव्यान रचता. उपरांत ताणें म्हळें, उपरांत ताणें म्हळें, ह्या सर संगती विशयान बरय. आं, ह्यो सर संगती तूं बरोवन घाल म्हणटा जुवांक. ही म्हजी उतरां ही म्हजी सत उतरां आनी सत आनी पातयेणेची. पातयेणेची. देवाची उतरां सत आनी पातयेणेची. जेजू म्हणटा त्या सिंहासनार बसून बापाच्या उजव्या बसलो जेजू म्हणटा आनी जुवांक उगडापण करता आनी सगळें बरोवन घाल म्हणटा. ही म्हजी उतरां उतरां पातयेणेची, सत आनी पातयेणेची. सताची. सत म्हळ्यार देवाचें उतर तें सत आनी पातयेणेची. तुवें पातयेचें ती उतरां हर एक संगती तुज्या जिवितांत नवीन करता. तूं पातयेताय जाल्यार आज आज तूं पातयेताय जाल्यार तुज्या जिवितांत आयच्या दिसा तावन हर एक संगती ह्या वर्सा तुज्या जिवितांत नव्यो करता. हर एक दीस नवे संगती तुका दिता. नव्या वर्सा मात्र आमकां संभ्रम न्ही. 31 नायट मात्र व्हडल्यान बोबो घाल आनी कालें गेम खेळ्ळ आनी कालें करून इल्लें आहलें पुरा इल्लेशें ड्रिंक्स घाल आनी बसचें न्ही. तेहो संतोश ते दीस मात्र न्ही, वर्साच्या अंत म्हणसर संतोश तोत्तो आसता जे तेंचें अनॉयंटींग आसता जे तेंचो अभिशेक आमकां मेळत जे हे संवसाराचे आक आकशें पडोवन तें होगडावचें न्हय म्हणटा सरेस्वर देव. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 एफेसकारांचें पत्र म्हणटा 6 अध्याय 18व्या वाक्या, एफेसियन चॅप्टर 6 वर्स 18 अशें सांगता. तुम्ही सदांच मागणे करीत देवाची कुमोक सोदूंक प्रयत्न हें करा. पुरा जायचें जाल्यार तुमी सदांच मागणें करीत देवाची कुमोक सोदूंक प्रयत्न करा. देवाची कुमोक सोदूंक प्रयत्न करा. हर एक सकाळी तुमी मागणें करीत देवाची कुमोक सोदूंक प्रयत्न करा. सर संदर्भांनी पवित्र आत्म्याचें प्रेरण मागूंक सदांच सर चलया. संदर्भांनी पवित्र आत्म्याचें प्रेरण मागूंक सदांच चलया. दीस आनी रात म्हणले बरी तिरसणेन मागा. दीस आनी रात म्हणले बरी तिरसणेन मागा. इल्लेशें मागून एक तरी समज अमेरिकन वगीत बसल्यार जायना. हर एक घडये तुमकां अवकाश मेळटना मागणें करीचें, नाजाल्यार देवाचें उतर वासीचें. बेश्टेरी टायम वेस्ट करनाका. त्या वर्सा वेस्ट जाल्लो टायम तुमच्या जिवितांत मागीर मेळना. देवाच्या लोकां पासत सदांच प्रार्थया. आनी देवाच्या लोकां पासून देवाचो लोक कितलो आसा, 140 करोड आमच्यात इंडियांत आसा. त्या लोकां पासून प्रार्थया न्ही. संवसारांत कितले पुरा उजवाडी जाती आसात, कितें पुरा जाता, एकत एक संवसारांत एकत एक राष्ट्र समाधानान जिवनचें पळयतात की तुमी आज, तर तांचे खातीर कोणें मागचें? देखून देव ह्या वर्सा आमकां आपोवणें दिता इंटरसेशन विनवणेचें मागणें करूंक आनी हर एकल्या घरांनी हर एकल्यांनी विनवणेचें मागणें करीचें म्हणून संदेश जावन आसा ह्या वर्साचो. ह्या वर्साचो प्रोफेसी ती जावन आसा. हर एका कुटुंबा हर एका घरांनी विनवणेच्या मागण्याच्या हातारान तुमी जायचें म्हणून देवाचें आपोवणें जावन आसा. देखून आमी खंडीत जावन तशें करता आनी की चड आनी चड ह्या वर्सा करूंक प्रयत्न करया. आनी जेरेमाया 29 वर्स 11 सांगता देवाची योजना कसली म्हणून आमच्या जिवितांत ह्या वर्सा. ह्या वर्सा हर एक वर्सा नवी नवी योजना आसतात. आमची कशी योजना आसतात पळय, सरकारान योजना बसावची मात्र करना चड जावन, पुन्हा देव ताची योजना कळीत करता आनी ती जारी करता, हर एक जारी करता. देवाचें उतर सांगता जेरेमाया 29 वर्स 11, वय तुमचे पासत म्हज्या मनांत, तुमचे पासत म्हज्या मनांत कसल्यो येवजण्यो आसात म्हूण हांव खरेंच जाणा. येवजण्यो आसात म्हणून देव मात्र जाणा. तुमच्या हिता पासत, त्यो पुरा तुमच्या हिता पासत न्हय तुमचे केस्ते पासत केल्ले येवजण्यो, न्हय तुमच्या केस्ते पासत केल्ले येवजण्यो, बरवशान भरलेलो फुडार तुमकां बरवशान भरलेलो फुडार तुमकां दिवचे खातीर केल्ल्यो येवजण्यो. दिवचे खातीर केल्ल्यो येवजण्यो. ह्या वर्सा देवाची योजना आसात. आमची थोडी योजना कान घेवन आमी थंय बरोवन दवरून एके फावटी बायबलान घे, एके आल्तारीर घे, रेत्रे व्हरून दाखोवन आमी जारी कर म्हूण मागता. पूण देवाची योजना केदाळ जारी करूंक तूं सोडटाय? ह्या वर्सा तुजी योजना इल्लेशें देगेन दवर आनी देवाची योजना कशी आसात पळय न्हय. देवाची योजना सुपर आसतात, केदाळे पावरफूल आसतात. ती योजना जारी जावंक आमी मागाचे मगोच्या भाव आनी भयणी. आमची योजना इल्लेशे देगे दवरया. एक एक फावटी आमची योजना देवाची योजना जावन आसना. आमचें चिंताप देवाचें चिंताप जावन आसना. आमच्यो वाटो देवाच्यो वाटो जावन आसना. देखून आमी आज पळया इतलेंच मागया सुमया ह्या वर्सा तुजी कितें योजना म्हज्या जिवितांत आसात ती जारी कर मागा, ती जारी कर म्हूण मागा. हांवें मागचें तितलेंच. ह्या वर्सा म्हजी योजना खंयचीय नात, पूण देवा तुजी योजना कितें आसात, म्हाका ह्या संवसाराक कित्या खातीर तुवें धाडला हे ते योजना मातशें थंय जारी कर म्हणून तितलेंच आमी मागचें. देखून तेंच मागा, त्या वेळार प्रॉस्परिटी तुमकां ऑटोमॅटीक येता. बेश्टें जरी संवसाराच्यो वस्तू मागा नाकात, धन मागा नाकात, ग्रेस्त काय मागा नाकात. तुमी देवाच्या सांगता रावल्यार पुरो, ती ऑटोमॅटीक तुमचें थंय येता. ताच्या खातीर मागायचें म्हणून ना, तुमी मागा देवाची योजना हर एक जारी जावच्या खातीर ह्या वर्सा. देखून देवाची योजना कितलींगी करून दवरल्यान जावंक पुरो तुज्या विशयात, तुज्या हिता पासत न्हय, तुमच्या केस्ते पासत केल्ल्यो येवजण्यो, बरवशान भरलेलो फुडार तुमकां दिवचे खातीर केल्ल्यो येवजण्यो म्हणटा सरेस्वर देव. देखून ती योजना आमच्या जिवितांत जारी जावं दी म्हणून मागया. लूक चॅप्टर 6 वर्स 27 सांगता, लूक चॅप्टर 6 वर्स 27, लुका सुवांजेल 16 अध्याय 27 वाक्यां. पूण म्हाका कान दितल्या तुमकां हांव सांगता, पूण म्हाका कान दितल्यांक तुमकां हांव सांगता, आनी तुमी आज देवाच्या उतराक कान दितात तर सरेस्वर देव आपल्या पुता मारिपात तुमकां सांगता, म्हाका आनी तुका सांगता, तुमच्या दुस्मानांचो मोग करा, तुमच्या दुस्मानाचो मोग करया न्हय. ह्या वर्सा आमी तुमकां द्वेशितल्यांक बरें करा, तुमकां आमकां द्वेशितल्यांक इल्लें बरें करूंक प्रयत्न करया. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. हे एक उपादेश येता आमकां, तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा. ही थोडे कठीण कठीण आमकां बारीक कश्ट मारता दुस्मानाचो मोग करूंक. आमकां बारीक कश्ट मारता दुस्मानाक केदाळे मागण्याक रावतना दुस्मानांत मतींत येता. आमच्या बापा म्हणटा न्ही दुस्मानांत मतीक येता, आमोरी करता दुस्मानांत मग येता, बायबल वाचतना दुस्मानांत मगे मुख्यार येता. देखून दुस्मानाक एक बक्षिया न्ही ह्या वर्सा, तें आमकां येवचें नाका. तो दुस्मान कोण? देंवसार सैतान. देखून कोणा कडेन आमी ह्या वर्सा रागार रावचें नाका, सगळ्यांक आमी बक्षिया. आनी लूक चॅप्टर 6 वर्स 37 31 सांगता, 6:31. हेरांनी तुमचे थंय कशें चलत जाय म्हूण तुमी अपेक्षितात. आमकां एक आशा आसा, हेरांनी आमचें थंय बरें करसलाचें, म्हज्या भावान बरें करनासाचें, म्हज्या कडेन म्हज्या बायलेन बरें करनासाचें, म्हज्या भुरग्यांनी बरें करनासाचें, पूण तुवें तशें आं तुवें तशें तुमी तांचे थंय चला. आं तुका कितें हेरांनी करीचें म्हूण आशा आसा पळय, थोड्यांक हेरांनी मात्र बरें करीचें, तीं खंयच्यान दिनात मागीर, ती पिक्चरांत नात. हेरांनी मात्र बरें करीचें, हेरांनी बरें म्हणचें, हेरांनी तांकां काकूळ दाखयचें, हेरांक तांच्या आदाराक येचें, हेरांक तांच्या संगता येचें, पूण तीं खंयच्यान दिनात. तशें जावन आसा आमी. देखून हेरांक न्ही तुमकां कितें करीचें म्हूण तुमच्या आशा आसा पळय, तें तुमी हेरांक करा न्ही. हें वर्सा आमी बरेंपण करया, ह्या वर्सा इल्लेशें बरेंपण करया, इल्लें चॅरिटी करया, दुबले धाकट्यांच्या कुमकेक आमी पावया, इल्लेशें इल्लेशें दान धर्म करया, इल्लेशें कोणा खातीर मागया, इल्लेशें कोणाक दुस्मानाचो मोग करया, इल्लेशें दुस्मानाक कितें बरें करूंक प्रयत्न करया. हें वर्स अशें जावं दी आमचें. देखून देवाच्या आशिर्वादान धाराळ मापान येता. देखून ह्या वर्सा विशेश अभिशेक देव आमकां दिता. हांव ते 30 आनी 1 तारखेर नायट आतां हांव अनुभव करनंत आसा, हांव पळयते आसा म्हज्या दोळ्यांनी लोकांक कशें अभिशेक देव दिता गी म्हणून. पातकी म्हणून पळयना तो, कितले भिरांकूळ पातकांत आसल्या मनशांक देव आपडते आसा, अभिशेक दिते आसा, सुटका दिते आसा ह्या वर्सा. देखून आमकांय ते एनॉयटींग सगळ्यांक आमकां मेळून ह्या वर्सा आमी सांगता रावया, सांगता मागया आनी सांगता देवाचें उतार एकामेका वांटून घेवया आनी ते दाळा देवाची धाराळ आशिर्वादां आमचेर हर एकल्याचेर मेळोवन दी वो पडोवन दी. आनी विशेश जावन आज संदेश दिल्लो हर एकल्यांनी मागण्याची हातेर आमी जावया. आमच्या घरांनी मागणें आसूं दी, टी व्ही सिरियलां न्हय, ती टी व्ही सिरियलां इल्लेशें बंद करया, तातूंत कांय ना. कुटुंबांत फूट घालता आसून कुटुंबांत बरें करना ती सिरियलां बंद करा, सिरियलां पळोवचें तर बंद करा, नाका तें नाका. कित्याक म्हळ्यार तातूंत आसचें पुरा वायट खोटेपणांत तें कुटुंबांत रिगता. देखून तें पुरा सोडया, मागण्याचें हातेरां इल्लेशें बायबल हातीं घेवया आनी इल्लेशें देवाचें उतर वाचूंक प्रयत्न करया. देखून ह्या वर्सा तुमकां समेस्तां खातीर आमी मागणें करता, तुमच्या हर एकल्याची विनवण्यो आमी ह्या वेळार भेटोवन दिता. ह्या वेळार मागता आमी सिसिलिया रॉड्रिगस आनी कुटुंबा खातीर Jasmine Rodrigues, Janisha Rodrigues, Edward Monteiro, Maria Pereira, Savita Ferrao, Mahesh Lobo आनी जुलियट फेर्नांडीस, जॅस्लिन रॉड्रिगस आनी कुटुंबा खातीर डायना डिसोजा आनी कुटुंबा खातीर सिस्टर लॅन्सी आनी कुटुंबा खातीर आनी बीना पिंटो आनी कुटुंबा खातीर शम्मी डिसोजा हांच्या सौर गरजां खातीर सविता फेरावो हांच्या खातीर संदीप डिसोजा हांच्या सौर गरजां खातीर तेल्मा पिंटो आनी कुटुंबा खातीर वेन्नी डिसोजा आनी कुटुंबा खातीर आमी मागता, एमिल्डा डिसिल्वा हांच्या खातीर मागता, आमी मागता नीता पॅरीस हांच्या सौर गरजां खातीर पेट्रिसिया दोमिंगो हांच्या खातीर आमी मागता, आमी प्रमिळा फेरावो हांच्या सौर गरजां खातीर मागता. मस्त जाणांनी तुमी आमकां कमेंट्स घाल्ले नात जाल्यार तुमच्या हर एकल्यांच्या गरजां खातीर आमी मागता. जीं कोण पळय व्युवर्स आसात तांकां ते अभिशेक मेळचे खातीर तुमच्या हर एका गरजां खातीर आमचे कडेन मागूंक सांगलेल्या खातीर मागता बसल्या खातीर आतां मुलकी आमची रेतीर जाती आसा थंय रेतीरेक आयलेली जायते जाण आसा तांचे खातीर हर एकल्या खातीर आमी मागता. आनी देवाची काकुळट आनी कृपा ह्या वेळार तुमकां सर्वांचेर देवान येवं दी म्हणून मागता. Hallelujah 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 शिरा बाबा शंदर बरे करबला रकल जिजा हर एकल्यांक आपड जेजू, सुडका दी जेजू, दैवीक सकतांचे थंय वाळय समय जेजू, वायटाचे सक्ते सगळ्यो तुटून पडून दी जेजू. ह्या वर्सा तांकां अभिशेक मेळोवन दी, अनॉयंटींग मेळोवन दी जेजू आनी तुजी सकत तुजी कृपा आज तांणी आयकल्ले हर एक उतार तांच्या हर एकल्यांच्या जिवितांत जारी जावन दी जेजू आनी सगळ्यांक सुटका मेळोवन दी मागता जेजू. दैवीक सकतांचे थंय देवण येवन दी, तांची पिडाशें सगळी गुण जावन दी, तांची निराशपण पयस वचूं दी, चलवणी पयस वचूं दी आनी रिणाचे भार कितें आसला ते सगळे पयस वचूं दी, आशिर्वादांनी बरोवन दी, सत्तेन बरोवन दी म्हूण मागता जेजू. Hallelujah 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 Hira बाबा रे कलवरे शंदर बरे करबला रे कल Jesus. Thank you Jesus, praise you Lord, glorify mighty God. Hallelujah, worship Lord Jesus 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 Jesus. Hallelujah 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 hallelujah. सगळ्या आमी संगता मेळोवन जेजून शिकलेलें मागणें म्हणया. आमच्या आमच्या बापा बापा सर्गींच्या, सर्गींच्या, तुजें नांव पयस जावं, तुजें तुजें नांव राज आमकां आमकां येवं, येवं, तुजी खुशी सगळ्या जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो आमचो दिसपडतो दिसपडतो ग्रास ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळेन पडोवन दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमी नमान मान कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव सदैव फळच्या क्रिश्चन जेजू, भगवंती मरिये देवाचे माय, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जसा आदीन आसा आनी सदां सर्वता. आमेन. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा आनी सगळे वरस तुमकां आशिर्वाद पडलेले जावं दी. तुमच्या एका गरजांनी देव तुमकां अंतराळ मापान आशिर्वाद दिवं दी. तुमच्या गरजांनी तो उदारपणी पावों दी आनी अशें सगळे वरस आमी समेळ सांगता रावून समेळ सांगता बसूंक जाय. गुड फादर सरेस्पोर देव आमकां समेस्तांक फावो करून दी मागता. तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा. तुमकां सगळ्यांक बरी रात मागता. समेस्तांक गुड नायट.